म्युरल थावरो लुड्स वाडो, लेटिशिया फ्रँक आग्रा, प्रीतम लोबो बाळो दिवसो वाडो, वॉल्टर लोबो आर्ला दुसरो वाडो, नवीन डिसोजा सांपेद्रो वाडो, आयझाक डायना वास्कोसे सांवाडो, लॅन्सी वेगस सांपेद्रो वाडो, एलियास आणि जेसिंता पन्सेका दुकी सैबिनिसो वाडो, आयवान ब्रेसिल्ला डिसोजा दुकी सैबिनिसो वाडो, आयनीस आणि आयरिस डिसोजा लुड्स वाडो. या सोमिस्तांच्या ते सवा पासोतू या मिसाचं बळ मागत असताना आमच्या एकाच की हृदया पासोतू या मिसाचं बळ आम्ही मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोबो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. मोगाच्यानो एमकरिस्ताचो संभ्रम आचरण करूंक आमी सर्वां सांगता जमल्यो. आयची देवस्तुती लग्ना संस्कार एकवटाची खुण आनी मोगाची साक्ष म्हणलो संदेश दिता. लग्ना संस्कारा मुखांतर देव जोड्यांक आपल्या मिसावांत वळटेली करता आनी कुटुंबाची जबाबदारी दिता. हे देवस्तुती वेळार विशेश सण आमच्या कुटुंबा पासत आनी काजारी जोड्यां पासत मागया. तांच्या जिवितांत येवच्या अडखळींचेर झुजोवंक आनी खरेपणी तांच्या मोगाक साक्ष दिवंक आनी बापाक ती माडोवंक ह्या मिसा वेळार विनंती करया. जें देवान जोडिना तें मनीस मोडिना आसा. पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां न्हय फकत कुटुंबा जिविताक बगार आमच्या सगळ्या जिवितांत जें कितें देवान जोडलां तें आमी उगडायनाय म्हणून जेजू आयच्या सुवार्थेंत आमकां आपोवन दिता. जें कितें बरेंपण आमचें तें देवान सुरू केलां तें तो सुपोताक पावयता म्हणून सांपाव पिलीपी घरां कडेल्या पत्रांत सांगता. म्हणजे मोगाच्या बाबणान बहिणीनो देव आमच्या बऱ्याक पावयता. आनी विशेष रितीन हाची देवस्तुती आमकां कुटुंबा जिविता भशेन सडीत नियाळ करूंक आपोवन दितना जें कितें कुटुंबांत देवान बरेंपण केलां, जें कितें कुटुंबांत देवान जोडलां तें आमी मोडिनासतना रावच्याक, तें आमी होगडायनासतना रावच्याक गरज अशी करपाक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. नितळ काळजान हें पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सांगाता मागया. सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयण्यानो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडाक उसारून वायटा घालून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सोदपाक सदांच संस्कार करीन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासवाच्या जिविताक पावो. Christ
सर्व पदवीधर आणि शासनाच्या देवा तू अगणित आणि मोवाळा असो बाप तुझ्या लागी मागतेल्या तांकां फावो जाल्ले प्रास सड आणि तांणी आशिल्ले प्रास सड तूं दिताय तुजे काकुळटीन सर्व आमची पातकां बघूस आणि जे आमी मागोंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर की आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता घडवी तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेत आणि राजभर चलयता सासनाच्या सासना ती दोगांय एकच कूट जातात उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सुरासचे बरेने हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेता सर मनजाती आनी अंतराळाची सुटणी केली मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली जे नांव मनशान हर एक प्राणयाक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें मनशान चड जानवरांक अंतराळाच्या सुटण्याक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेन गेलो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेली बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली तेन्ना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडाची हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस नांव तिचे नारी कित्याक नरातावन तिका हाडल्या देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूट जातात देवाचे उतर हें हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप भावा भयणीनो जेजूक थोड्या काळाक
देवदूतां त्रासलान गेल्लो आमी पळयता. कित्याक देवाचे उदार कुशे प्रमाणे ताणें समेस्त मनशां खातीर मरण सोंसलें आसलें. ताणें मरण सोंसलें देखून आतां ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकूट सोडला तें आमी पळयता. सर्व वस्तूंचो आरंभ आनी अंत जावन आशिल्ल्या देवान जायत्या पुतांक महिमेवंत करच्याक तांच्या तारणाच्या करताक जेजू कश्टां मुखार पयलें संपूर्ण करी जाय आसलें. कित्याक पवित्र करतेल्याचो आनी पवित्र जाल्ल्याचो सगळ्यांचो बाप एकलोच देखून तांकां आपले भाव म्हणून तो लजेना. देवाचें उतर हें. सर्व स्पोर्ट तुमचे सोपे आसो. तुमचे सोबे आसो. मार्गा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. तो वडू थोडे फारिसेव जेजू सरशी येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपल्या बायलेक सोडयतवे. जेजून तांकां फाटीं सवाल केलें, मोइजेन तुमकां कितें फरमायलां? तांणी जाप दिली, वेगळाचाराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयत म्हूण मोइजेन रजा दिल्या. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतींनी तुमचेच कुशेचे म्हणले खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो. तरी पूण रचनेचे सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. ती दोगांय एक जातली. देखून ह्या फुडां ती दोगांनय बागार एकच. त्या पासून देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावन. आनी ते सर्व घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशयान जेजू लागीं सवाल केले. तांकां ताणें सांगलें, जो कोण आपले बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रतवार आदारता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोडून दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रतवार आदारता. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सरशी हाडली. पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेस्तायली. हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी शिसां लागीं तो म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां आडाय नाका. कित्याक देवाचें राज तसल्यांचेंच सै. सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण देवाची रास एक ल्हान भुरग्या बरें मानून घेना ताका तातूंत रीग आसची ना. उपरांत जेजून भुरग्यांक पटलून धरले आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. देवाचें उतर हें. तुमी काजरी
तुम्ही काजर ही तर एकामेकाक क्रिस्तान आपले पवित्र सभेचो मोग केल्ले परी तुम्ही करा. पापा फ्रांसीस हांणी सांगिल्ली ही उतरां. क्रिस्ताताई मोगाक शानो, आयची देवस्तुती आमकां देवान एक कुटुंब रचले विशीं, देवान दादल्याक आनी स्त्रियेक रचून तांकां एक कुटुंब बांदूंक ताणें दिल्लो आशिर्वाद आनी हें कुटुंब देवाच्या मोगाचें घर जावंक आनी आमी ह्या संवसारीक जीवन आसली कुटुंबाच्या त्या सक्रामेंतांत आमी भितर सरता आसतना आमच्या हाती देवान आमकां दिल्लें कुटुंब आमी मोगान सांबाळूंक आयची देवस्तुती आमकां आपोवणी दिता. प्रस्तावनांत आमी आयकलें वांजेलाच्या ह्या आयच्या वाचपाच्या उतरांनी आमी आयकलें लग्न संस्कारा विशीं कुटुंबा विशीं आयची देवस्तुती उलयता आसतना शर्मा सांगता आसतना थोड्याच्या मतींत आतां सवालां कुसल्यांत जावं पुरो. काजर जाल्ले आमी तुमी पाद्रा तुमकां कितें कळीत आसा काजरांच्या त्या जिवितांतले कश्ट. हांगा जिवितांतले कश्ट वांटून घेवनी बदलाक देवाच्या उतरां मरिफात देवान घडुल्लो हो संस्कार हो बांद कितलो पवित्र आनी स्विकार केल्ली आमी कशें जिवंक जाय आनी देव आमच्या आदाराक कशें येता म्हणलें समजून घेवचें प्रयत्न आमी करया. आयची देवस्तुती आज आमचे लागीं ह्या कुटुंबाच्या जिविता विशयांत लग्न संस्कारा विशयांत उलयत आसतना आयचें पयलें वाचप आमी आयकलें उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. हो संवसार देवान रचलो आनी देवान रचता आसतना सक्कडी रचलें, सक्कड सोबीत दिसलें आनी आखरेक आपल्याच सारकेच्या स्वरुपाच्या मनशाक ताणें रचता आसतना तो एक सुरो तो दिसलो आनी देवाक खुशी जावना देखून ताका कोणी एक सांगातीन सायजम सांगून आनी एका त्या सांगातीन ताणें देवान रचलो आनी आमी देवाचें उतर आयकलें नारीन तिका आपयतात कित्याक नारातान तिका काडलो. आनी अशें मनशाक देवान एक सुरो जावन रचून बदलाक ताच्या सांगातीन जावन रचता आसतना देवान सुरवेतानूच लग्न बांद पवित्र केलो आनी देवानूच घडुल्लो म्हणल्याक आयचें पयलें वाचप आमकां साक्ष दिता. आयची सुवार्ता आमी आयकली मार्काच्या वांजेलांतली. जेजूक पारखुच्या इराद्यान काजरा विशीं आनी वेगळाचारा विशीं शास्त्र्यांनी आनी फारिजेवांनी जेजूक सवालां करतात. जेजूचो सैरो जावन आसलो स्नानीक जुवांक ह्या हेरोदियासान विशीं उलयल्ल्याक ताका कितें बहुमान फावो जाल्लें हें फारिजेव जाण आसले आनी जेजूक शिरकान घालचें प्रयत्नच चलोवन आसता आसतना जेजू कडेन येवन एक सवाल विचारतात लग्न बांदा विशयांत आनी हें हाचे फाटल्यान गुटमोळ जाणा जाल्लो जेजू सारक्या रितीन तांकां जाप दिता. आनी ह्या वेळार जेजू हो गुटमोळ अर्थ करता आसतना लग्न संस्कार देवान तो जोडुल्लो ह्या देवान आमकां जोडूंक आपयलो आनी तो तुटोवंक नजो आसलो म्हणलें शिकयता आनी जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिनाय म्हणलो एक कायदो आमकां तो दिता. हांगासर कुटुंब स्विकार करता आसतना ती जबाबदारी मात न्ही बदलाक एक कायदो जावन आसा म्हणल्यार खंडी जावन ती चूक जावची ना. आनी ह्या दिसांनी आमी पळयता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवस्तुती आमकां जायत काजरा विशीं लग्ना विशीं आमकां कितें शिकयता म्हणलें आमी जाणा आसा. कित्याक काजराच्या दोतोनेक आदार तुमी जाल्यार काजरा सक्रामेंता जोडच्या पयलें जावं पुरो होव्यो रोसा वेळार त्या काजराच्या सक्रामेंताक तयार करता आसतना होव्यो गायता आसतना त्यो बेश्टे तामाशाक गावनात बदलाक तातूंय थोडी सांडवाय तातूंय थोडी भूतबाळ सांगून सक्रामेंत कितलो महात्व प्रामुख्याचो म्हणलें आमकां समजयलां. पूण ह्या संवसारांत लग्ना जिवीत जोडुल्लो अखेर पर्यंत सांबाळचें तें गरजेचें आनी खंडीत जावन आज हो सक्रामेंत अखेर पर्यंत सांबाळचें एक व्हड सवालच जावन उरला म्हळ्यार चूक जावची ना. पापा फ्रांसीस म्हणटा काजरी पयण कश्टांचें ती कुर्साचीच वाट पूण जिणे पयणार तुमी एक सुरेनी देव तुमचे सांगत आसा क्रिस्त तुमचे सांगत आसा त्या देखून तैरान मुखार चला म्हणटा पापा फ्रांसीस. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो लग्न म्हळ्यार कितें तुमी जियेल्यात तुमी जाणा आसात. हांगासर दिसपडतो त्या जिविताचो अनुभव वांटून घेवंक खंडीत जावन म्हज्यान साथ दिना पूण देवाची उतर कितें म्हणलें समजूवचें प्रयत्न करयत आनी लग्न जिवीत म्हळ्यार कितें म्हणलें देवस्तुती
कितें सांगता पवित्र सभा कितें सांगता हें हांव तुमकां समजूंचे प्रयत्न करता. देवाच्या येवजना प्रमाणे एका दादल्यान आनी स्त्रियेन सांगता येवन जिवीत आनी मोग वांटून घेवंक फुडें सरची. एका दादल्यान आनी स्त्रियेन सांगता येवन जिवीत आनी मोग वांटून घेवंक फुडें सरची. आपणाक संपूर्ण तरान दिवचें आनी आपलें जिवीत दिवंक एकामेकांतय करची ती उसाराची ती भासवणीचो जावन आसा लग्नाचो संस्कार. आनी ही कपलां ते द्वारे काजर घडटा. आमी पळयता उरले सक्रामेंत जर ह्या जागांक मनियरान ते दिले जाल्यार काजराचो सक्रामेंत एकामेका दादल्यान आनी स्त्रियेनीचो तो घडचो आनी तो घेवचो जावन आसा. त्या देखून हो काजराचो सक्रामेंत घेता आसतना ती एक जबाबदारी घेवची न्ही, बदलाक कायदो देवाचो स्विकार करचो. कित्याक देवान सांगिल्लें आसा वाडा आनी सडा संवसार बरा. कुटुंबाचें विसां जावन आसा एक आपोवणें भोव महत्वाचें, भोव गरजेचें आनी भोव उत्तीम त्या एका पावंड्याचें. आनी कुटुंबा जिवीत आज स्विकार केल्ल्याने खंडीत जावन त्या लग्नाचो उद्देश जाणा जावंक आसा. तर लग्नाचो उद्देश कितें? कातोलीक क्रिस्ती शिक्षण नंबर 1659 to 1660 ह्या नंबरांत ह्या कायद्यान आमकां अशें शिकयता. देवाच्या येवजना प्रमाणे जिवीत वांटून घेवंक फुडें सरतात आनी लाभलेल्या भुरग्यां बाळांक वागोवचो आनी तांकां शिक्षीत करचो हो तांचो कायदो म्हणटा कातोलीक क्रिस्ती शिक्षण. आनी मुद्दरून ते म्हणटा ती दोगांनी बागार एक. आज ती दोगांनी बागार एक म्हणून मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 19 वड 6 आमी सांगिल्लें आयकता. शर्मा वेळार पाद्राबी सांगता काजराच्या दिसा सक्रामेंत घेता आसतना घेतात, पूण दोगां आज एक जावन जियेतात की म्हणलें एक सवाल आसा. पूण जियेना जाल्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेतात म्हणलें आज उगडासान दवरूंक आसा. तांकां देवान आशिर्वाद केला. वाडा आनी सडा उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 1 वड 20 आनी 6. आनी अशें देवान घडलेलो संस्कार म्हणटा आसतना तो सुरवात केल्लो बांद मोगाचो देवानूच आनी तो पवित्र देखून देवान घडला देखून ताचे मुखांतर साल्वासांव जोडच्याक आमकां आपोवणें आसा. कोणें लग्नाचो संस्कार स्विकार केला ताणें. लग्ना विशीं परन्या सोल्ल्यांत आनी नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयलें जाल्यार हाचो सारांश दिवचो जाल्यार देवान नियमशास्त्र आनी प्रवाद्या मरिफात लग्नाचो एकवट शाश्वतपणी सांबाळूंक आपले परचेचे अंतस्करण गुडायेक शिक्षीत केल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. जर वाचेल काडून वाचलो जाल्यार हर एका चॅप्टर या हर एका अध्याय हर एका पुस्तकांत म्हणलें बरें पती पत्नीचो उल्लेख खंडीत जावन आमकां पळोवंक मेळटा आसतना हो बांद कितलो पवित्र म्हणलें आमी आज समजूंक आसा. आनी हो कसो हो बांद? देवान इस्रायल परचे लागीं केल्ल्या त्या विश्वासीपणाक त्या कराराक तो सरी केला. आनी जेजू क्रिस्तान आपले पवित्र सभेचो कसो मोग केला तशें पती पत्नीचो आनी पत्नीन पतीचो मोग करूंक आसा. हांगासर वेगळा सराची चीट म्हणटा आसतना दादल्यान बायलेक सोडयेक म्हणटा आसतना बायलेक थंय दादल्याक सोडूंक अवकाश ना. परिस्थिती कितें म्हणल्यार जुदेवाच्या काळार त्या काळार स्त्रियेक इल्लोसो अवकाश नातलो, तिका मान नातलो. पूण आतां खंडीत जावन स्त्रियेक आनी दादल्याक एकाच रितीचो मान मेळटा आसतना दादल्याक मात्र अवकाश न्ही, ह्या स्त्रियेक मात्र अवकाश न्ही. सकट समासा म्हणटा आसतना हांगासर सोडचो ह्या डायवर्साचो हांगासर उल्लेख खंडीत जावन आमकां पळोवंक मेळना. नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयलें जाल्यार जेजून देवाच्या दृश्टीन लग्न कितें म्हणलें समजोवचे प्रयत्न मात्र करता, मात्र न्ही. लग्नाचो बांद संस्काराच्या पावंडाक तो उबारता. पवित्र स्नानाचो संस्कार घेतलेल्या जोड्या मदलो आसचो तो लग्नाचो संबंध ताच्या पत्नीच्या म्हणजे पवित्र सभेच्या संबंधाक तो सरी करता. आनी एफेसकारांक बरयलेलें पत्र अध्याय 5 ह्या विशीं सविस्तार माहिती आनी शिकोवन दिता आसतना घरा वचून एफेसकारांक बरयलेलें पत्र अध्याय 5 हो अध्याय एकलोसो वाचचे प्रयत्न करा. आनी अशें लग्नाचो बांद एकवटाचो बांद म्हणटा आसतना लग्नाची क्रिस्ती लग्नाची 3 लक्षणां जाणा जावचे गरजेचे. पयलें जावन आसा एकपण. सांगात आयिल्ले जोडे ते एक चिंतनेन उतरान आनी करनेन एक जावन जियोंक आसा. हांगासर कोणी व्हड न्ही कोणी ल्हान न्ही, तूं बुदवंत हांव बुदवंत न्ही म्हणलें सवाल उपजना. ती दोगांय एक, कित्याक ती दोगांनी बागार ती एक जाता.
पूण आयच्या दिसांनी ह्या दिसांनी मी पळयलें जाल्यार हे एकपण खंय गेलां म्हणल्यार कळीत ना. कित्याक आधुनीक संवसारांत आमी अशें घुसल्या की आज 1 मिनूट चड वेळ जालें जाल्यार दुसरें सगळें जिवीतच तें पिड्ड्यार जालें. आज काजर जावन फाल्यां दुसऱ्या दिसा तांच्या घरा वचून रावचें, म्हाका जियोंक जायना, आय डोंट नो, आय डोंट वॉन्ट असली पुरा उतरां येवची आज पळोवंक मेळटा आसतना काजराचो सक्रामेंत तो स्विकार केल्लो फॅशना खातीर की कोणें बळकत केला की ह्या न्हीद जावन जियोंक आसा स्विकार केल्लो की म्हणल्यार थोडे फावटी सवालां उपसतात. दुसरें लक्षण जावन आसा विश्वासीपण. विश्वासीपण म्हणटा आसतना जायते उलोव येत, पूण दुबाव जर तर आमचे तावन पयस केलो जाल्यार आनी बऱ्या मनान स्विकार केलें जाल्यार खंडीत जावन विश्वासीपणान जियोंक साध्य आसा. आनी तिसरें जावन आसा शाश्वतपण. आज हें शाश्वतपण कितलेंक म्हणलें एक सावलच जावन उरलां. कित्याक आज साबाराक उगडासच उरना काजारा दिसा कसलो तो भास एकामेकाक दिल्ली. अखेर पर्यंत सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुजे सांगात रावतली म्हणून स्विकार केलो. आज बांद विसर पडला म्हळ्यार ही सूख जावची ना. त्या देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, काजरांत परफेक्शन जोडे सोदूंक खंडीत जावंक साध्य ना. हांगासर तुमी जायती काजराचो सक्रामेंत स्विकार केली, कुटुंबाची जिवीत जियेली आसा. सदांय तुमचें जिवीत संतोषानच भरलें, परफेक्टच जाल्लें आसा की विचारल्यार खंडीत जावन आसा की तेंगे जोडे खंडीत जावंक ना. इल्लेशें चड उणें जाता. सदांय गोडूच केल्यार खंडीत जावन शुगर इल्लें बेगीनच येता. इल्लेशें चड उणें जाता. घरांत इल्लीशी जडाय, इल्लीशी झगडें आसलेंच, पूण तें झगडें, इल्लीशी लढाय, इल्लोसो मन आसता बायलोक सांगून तो मन आसता गोडूच केलो जाल्यार आनी एक दोन मोदे वणटी बांदल्यो जाल्यार इशिल्याक तिशीन वचूंक साथ दिना, तिशिल्याक इशीन येवंक साथ दिना. आनी खंडीत जावन हांगासर तुटाफूट जातलो, जिवीत पिड्ड्यार जातलें, कुटुंबां बेसां जातलीं. त्या देखून काजाराचो सक्रामेंत स्विकार करता आसतना तें एक अपॉयंटमेंट दिवचें न्ही. हांव आज तुजे लागीं काजर जाता, थोडो वेळ प्रोबेशनरी टायम, हांगासर अपॉयंटमेंटांनी जाता आसतना कसो न्ही टेम्पररी प्रोबेशन आनी उपरांत परमनंट, मागीर रिटायरमेंट. तशेंच की खंडीत ना. हो बांद स्विकार केलो अकरे पर्यंत सांबाळूंक आसा. 1000 आमकां कारणां मेळोवंक पुरो. आमच्या कुटुंबा जिवितांत उणेंपण सोदूंक 1000 कारणां मेळोवंक पुरो. थोडे फावटी इल्लेशें नुस्तें बरें जावना, आज इल्लें मीठ उणें जालां सांगून इल्लेशें जोर जालें जाल्यार तूं वच भायरच जेवणें आनी हांव तुका वाडिना सांगून 4 दीस वाडिनासतना रांदप करनासतना रावलें जाल्यार 1000 कारणां सोदयेत. पूण असल्या कारणांत एक बरें कारण सोदलें जाल्यार खंडीत जावन तें कुटुंब अखेर पर्यंत बाळगूंक साध्य आसा. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हर एका काजारांत कश्टांची मोडां आसात आनी हो अनुभव कुर्साचो अनुभव. पूण ही मोगाची वाट चलोवंक हे कश्ट आमकां बळादी करता म्हणटा पापा फ्रांसीस. तर आयच्या उतरांनी सांगिल्ले बरें, जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिनाय म्हणून ताणें दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे तुमी स्विकार केलो. कुटुंबाचो सक्रामेंत, लग्नाचो संस्कार तो सर्वेस्पर अखेर पर्यंत सांबाळून आनी सांगातच ह्या वेळार आमी मागया प्रत्येक जावन जायतीं कुटुंबां आज कश्टान आसात विविध कारणांक लागून. डायवर्स आनी हाचे मुखांतर भुरग्यांक थंयसर उपाद्र, कुटुंबाक उपाद्र, जिणेंत उपाद्र अशें म्हणटा आसतना नीज काजराचो तो अर्थ, तो मोग समजून घेवन अखेर पर्यंत बाळगूंक सर्वेस्पर देव तुमकां तशेंच त्या कश्ट जाल्ल्या कुटुंबाक आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक रितीन आमी मागया. आमेन. सर्वांनी उभी रावया. आमचो बाबार तुसारया, सतमंतान देवा, सर पदवेदार बाबा, सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्दी संभवलो, आमकां रंगलेतां सरमलो, पावस फुलेत घालतानी कसो सुमी ताका कुर्साक जडलो, तो मेलो आनी ताका निखय केलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवाच्या उजव्यार बसला, थंय तांचे मेल्यांची मुनसबी करून घेतलो, सतमंतां पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे बक्षांनी कुडीचें जिवन कोण सस्तांचें जिवीत. आमेन. सर आमची मागणी ते सभा करचो विशेष रितीन आयच्या दिसा आमच्या कुटुंबा पासोतू
आणि आमचे पासून आता आम्ही भेटोवया. बापा होई सभेच्या धार्मिक मुखेल्याने लग्न संस्कार आठ कुटुंबाविषयी खरी समजून आणि महत्व लोकांक बरगटो क्रिस्त कुटुंबाक क्रिस्ताच्या शिकवणेचेर बांदून हाडो तांकां तुजो आदार दिवन मागता जावा बापा आमचे मागणे आय. बापा आमचे मागणे ऐक. राष्ट्राच्या आणि सामाजिक मुखेल्याने कुटुंबाच्या हितापासत निस्वार्थीपणे वावरूंक आणि त्या प्रमाणे योजना रूपीत करूंक तांची मत उजवडाय म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. क्रिस्ती जोड्याने कुटुंबाचे आणि बेसाचे कायदे पाळूंक तिरासान लागय. कुटुंबा मिसाव करतना येवच्या अडचणीचेर जो तुजी सकत दिवन मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. विविध रीतीचे पिढे आणि कष्टा निमती कष्टांच्या लोकांनी संदिग्ध परिस्थिती वेळार तुजर वावर दवरूंक आणि संगात अनुभव करूंक कृपा दिवन मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या भुरग्यां आणि युवजनांनी कुटुंबांत शिकून आणि मौल्य आपणाव फुडार रुपीत कर तांणी हेरांक एक जायशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. एकोणिसत्या मेजाबावारी जमलेल्या आम्हा सर्वांनी कुटुंबाचं महत्व समजून आमचे मिसांव फळादी करूंक आणि आमच्या बेसामारिपात तुका महिमा दिवंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या खासगी गरजांपासून विशेष रितीन आमच्या कुटुंबापासून तूं एगडी मावणपणान मागया. भलायकी बरी नासतना कसरोच्या भुरग्या विनोवणा पासून ती आमी मागया. फिरगजे ते दोगां तेगा जाणां विशेष पिडेन आसात तांच्या पासून आमी मागया. म्हणजे युवजनां पासून आमी मागया. सबाराचें काम परगांवांत आसलें तें काम गेलां. बऱ्या कामाची कामाक सोदून आसात तांच्या पासून आमी मागया. सगळ्यांच्या भोव दयाळ बाबा ह्या संवसारांत आमकां खरी एकल्याक कुटुंबांत सलमावन कुटुंबाचें महत्व जाणा जावंक तुवें आपोवणें दिलाय. कुटुंबा जिवितांत कुटुंबाच्या एकपणा विरोध कुटुंबाच्या शाश्वतपणा विरोध कुटुंबाच्या पवित्रपणा विरोध वेच्या सर्व अडकळीचेर सैत व्हरूंक आनी आमचें कुटाम सदांच सांगाता दवरूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन बर जोची येताय आनी राजवट चलयताय सस्तांच्या सस्तांक.
पवित्र कर मागता जाऊन ती आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि आपले सुशेषच स्मरण सोबेचा आहे त्याने म्हणून घेतो तुका दिन वाचून तो म्हणतो तो आपल्या आशिषात दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेया आणि खायात ही तुमची कूड तुमच्यापासून समजची. तेच परीक्षा बांधत असताना खास घेतलीत म्हणून वाचतो की आपल्या आशिषात दिली आहे तुम्ही समेस्त घेया आणि आमने घेया ही म्हज्या रक्ताची लाज नव्या आणि सासणी खराचे पात्राचे मोक्षाने मेळटा तुमच्या पासून आणि स्वदेश मोक्षापासून ते वागवतले हे म्हज्या उद्देशाक बाबादास कुटबल तुझ्या आणि कोची विकास बोलो आणि सर्वांची खास समर्पिता तुझे उपकार ये आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केला देखून आमी खातीर वाचता आणि जे तुझे गुण आणि रगत आम्हा सुनिस्तान पवित्र ज्ञावरणी एकठांय करून आमी हे मागता सगळे प्रार्थना तुझ्या विस्तारले तुझे पवित्र सगळे सोदास आणि फ्रांसीस आमच्या खातीर बाबा पीटर पॉल जगोरी बाबा आणि सगळी आमच्या बाबा पुनर्जन्मापासून सुरवल्यान ते आमच्या बाबा बहिणीचे खापर कर तांकां आणखी सगळे सुनिस्तान हे पसरत मुखार करून कर आम्हा सुनिस्तानाची दया करून आमी मागता हांव खारमध्ये एका वाचन सनाती बागेवंत सुजे सुपती बागेवंत दरलुदा आणि सर्व काही मानवल्या ते सगळ्या भक्तांना शास्त्राच्या सुखांना वाटोदी आणि तांच्या सगळ्या तुझी महिमा जेजू ख्रिस्ता Tiascendori, tiascendera, tiascensutai, povitra neșaie puna, sărvăvega papa, sărvănani văivautuca, săsnacea sasna. आमच्या सर्वांची आज्ञा कार्यक्रमांसोबत त्यांचे प्रार्थना आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाम होता हे नाम सांगताय तुझे तुझी सत्ता सत्ता तुझी संस्कार आमचं प्रयास सांगताय आणि आमच्या दुसऱ्या चिता शांती भावना होस आणि आम्हाला सगळं स्वराचं वाणी म्हणजे आमच्या दैवतेची पिता सबस काय समाधान बडी भलाई तुम्हाला सगळी क्षमा आमच्या सर्व दराचे ख्रिस्ताचे बरोबर केले एवढा प्राप्ती सर्व आमचे सुटले आणि सर्व आकारामध्ये वाटा सगळी आमच्या ख्रिस्ता त्यामुळे शांती देवता तुझी शांती आमच्या पात्राच्या तुझ्या पवित्र सर्वच्या भावात तुझे विषय प्रमाणे शांती दी आणि एक प्रार्थ समाज तुझी येत आहे निराशपट सर येत आहे सत्संग सुखाची शांती सदा तुमचे सोहळ्यांसो शांती पाठवली. Thank you.
जेजूच्या आणि चमत्कार बापा आमच्या आत्म्याच्या तसेच पुढीच्या सर्व वाईटांक व ख्रिस्त प्रसाद व गुणांनी वखत जाऊन जसे हे रीती तुझे परत संभ्रम तांदूळ कामाटो मेळटा तसे सरकार कथा वैभवांनी आमकां वांटो मेळो की आमी मागता ख्रिस्तांच्या सोन्यान आमच्या काळजांत आसच्या संगतास आधारीत जावच्या पवित्र क्रिस्तांच्या सोन्यान आराधना करूया सदां वेगळ्या कितको मोहानी सांसो आमचे सगळी दीस रात रावसो आमकां मोगान सांबाळचो सोरोचो आधार दिवचो पवित्र सक्रमेंतांतल्या स्वादीक सोम्या जेजू ह्या सकाळच्या वेळार तुजे मुखार आमी सत्परत्या आमच्या जिवितांत तुवें केल्या उपकारा खातीर हरकां दिवच्यात आनी ह्या सगळ्या वयल्यान तुजे मजत जोडच्या आमी तुजे सुमार आसा कितलो पवित्र आनी मान सगळो तूं अदीक उरतो काकुलदार दयान सगळोदार आमच्या जिविताचो मुखार सोन्या जेजू कुटुंबाची विधान तुझे पवित्रपण अनुभव करून तुझे हातीतून आमी सोडून आमच्या कुटुंबात सदांच रावचो आमकां सांबाळचो
Berkenan hoga tuka sonia Yesu. Studi tuka sonia Yesu. Mahima tuka sonia Yesu. Aradhan tuka sonia Yesu. Bersihkan tuka sonia Yesu. Bundingan tuka sonia Yesu. Namaskar tuka sonia Yesu. Mahima gaya tuka sonia Yesu. Berkenan tuka sonia Yesu. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Sebagai kawasan, sebagai mana, sebagai setim, sebagai apanya, service kepada Dewa Aramaya. Sesungguhnya kami Aramaya. Nama Yesus Kristus. Udah lingkungan sejarah. Nama Surga adalah Amca Desa Sedang Mengharapkan Berkat. Ini kami bagian menunjukkan lebih lonceng. Ini sebenarnya dalam Yesus sebenarnya kawasan mana setin bukti pernah kami Aramaya. Namo Yesus Kristus. Dunia lupa Indonesia. Namo segera minta raja. Namo Dunia lupa Indonesia. Namo segera menantang raja. Namo Yesus Kristus. Dunia lupa Indonesia. Segera menantang raja. Haleluya, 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 haleluya. Namo Yesus Kristus. Dunia lupa Indonesia. Namo sebenarnya. Segera menantang raja. Sering sohedum angkat nedora. Deupon duwe punya celuyetan. Yesusue anjakasan Tujamu kasih tinggi pada
सुवाती पळयले ते सतीचें दर्शन आनी ह्या दर्शना प्रमाणे हांव जावन आसा मेळटा आसो आनी एका व्हडव्यान ताच्या ओठाक जोड तो येयलो लायलो आनी हांवें तुजें मोठ पवित्र केल्यार म्हणून हांव आनी ह्या मनशाक सोम्याच्या दर्शनान येयलो सर पडलो ताका आमी आवाजान म्हणया जाकारी देवाची स्तुती करता आसतना देवाचो बळगो तेजो देवळांत ताका दिश्टी पडलो आनी देवाच्या महिमेंत तो अचा पावलो आनी ताका आराधना केलें त्या सोम्यान आमी आराधना करूया सदां आमी बसया Pemuda orang minum, mencukup mati nak beri yang kesemasa. Mencukup maka hobi itu ada so sunyi keselesa. Rasanya apa berarti? Kuk mami sampai mami selesai. Hari itu dalam baca bawah nak minum ya selesai. Setiap apa apa yang nam zon kita. Tertiap dalam cakup mati, dia bois kerana dia malam ni cakup mati, dia selalu berlari, dia cakup mati semua. Ibu moga cakup mati malam cakup mati semua malamnya, puk macam ini, dia macam विशेष आशीर्वाद उल्लेख में जाना दस्तना, cakup mati semua malamnya, puk mati asa Maksud papa, maksud mami, ya, tante, dan istri. Ya kakak maji masa dalam sangka. Tak saya. Kut manja putih ketemu, ya dua orang yang kerja dalam masa. As, kami kut mata, jadi yasa macam nama mereka lagi. Kut dalam yang putih itu lagi, udah utna, udah kerja, udah serta. Lekon, sangat pon. विश्वास कौन या संति मनीफा देवा मुझे खूब वापस हो तो हम समर्पित सारांगी उनका जवाब आते हैं हमें समझ खूब मान में सोतो सुतो आनंद कंचा फैसला पटला के गाड़ी कंचा वाला फिर ये करा के गाड़ी तो आनंद बिल्कुल में कि क्या ये सब सत्यां का Sumpah kita pada satu kata kepada untuk mempersana serta besar mereka di fakat takut mati. Fakat tak jauh bapak yang, fakat tak cukup macam sahaja. Kita beri Islam nas dari untuk mati menjadi sahaja bilkul beda. Dia punya rumah basuh dewa kami terkami besar. Dia punya cendewan suri. Joy is doubled when it is shared.
महाप्रभूचे कीर्तन सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्व स्तरांचेर आशीर्वाद सगळ्या जिवितांत सर्व स्तरांचेर आशीर्वाद हे जापचंय आपले आमच्या सोन्या मुखार तुमचे आशीर्वाद आमच्या कुटुंबाचे आमच्या भुरग्या बाळांचे आमच्या वावराचे आमच्या शेता वाटाचे आमच्या सगळ्या संतीचे आशीर्वाद कीर्तनाचं पुत्राचं तर तुम्ही जोगासायला नाही केली जाल्यार थंयसर आमकां पळोवन म्हणटा जो स्वर्गस्पराच्या वतीन आसा तो खाण कितेंच सुमणें पडचें ना ताची बुद्धी माना ताच्या मेजा बाबरी जैतुनाच्या कोंबडे कडेन बसतली ताची पतीन थोडा तेल दाखवायली आसतली देखून त्या मागचे विश्वास मुगाच्या भवनात दिलो आमचे भाग्य भुरग्यांक सारक्या रितीन बसोवंक आमकां आदार बापायकच भक्तीपण आपल्या आवयकडे भुरग्यांक भक्तीपण तेंचें आवयकच भक्तीपण आपल्या प्रपती आनी भुरगीं बाळां जैतुनाच्या कोंबड्या कडेन कुटुंबांत खंय बसतली ती बसतली आनी कुटुंबांत पदार्थ नाका तेगे स्वर्गस्थानाची विनंती सर्व बरेपणाचो करप म्हणून कीर्तनकार सांगता तातूंत आमी समर्पया आमच्या मुखार आमच्या कुटुंबाचे समज आनी ह्या वेळार मुखाच्या भवनाक न्हू मागया आमी विशेष रितीन त्या सगळ्याच कुटुंबाचो 450 कुटुंबां आसा आनी ह्या कुटुंबांत आमी जाणा आसा विविध समस्या आसात हर एक कुटुंबांत ताचे ताचे समस्या आसा थोड्यांक आर्थीक समस्या जाल्यार थोड्यांक आर्थीक समस्या जायना उरले समस्या कित्याक घसरणांतलें उदक देवाक वचूना हितून सुपात्र वर्सांनी वापरपाचें उदक देवान ह्या संवसारांत संपूर्ण उदकाक वचूंक वचूना जर संपूर्ण उदकाक वचत जाल्यार देवाच्या हांगा गरजच ना देवाची नवी कुटुंबां गरज आसल्या कित्याक देव कसो काय ताचो आदार करचा ताची मजत आमी मागची देखून एक कुटुंबां एक पाणां बरी तें पांचवी पयल्यान कोंड्यान ताका आसा शिरो सवार मानाक करता तितलो शिरो आसा तशेंच कुटाण भायल्यान दिसता सोबी ताका आसा नदी आसा ह्यो गती आमी आमच्यो समजून घेवच्यो सोन्याच्यो आसा ताका आमच्यो भुरग्यांक म्हणजे युवजन आमी जे युवजन बरें भविश्य आमच्या अपूर्व चित्रगण या भुरग्यांक आसा वचन बरें देखी मोठी भुरगीं आसा ह्या भुरग्यांक वचून आमी मागया तरणाट्यांक बरें शिकून बरें वाचून आमच्या कुटुंबाचो अलंकार तांणी जावच्याक आनी आमच्या समाजाक आमच्या प्रगतीक तांणी कीर्त हाडच्या ताका बरें नांव मेळचें बरें मागया म्हणजे भुरगीं आसा तेंटुली तांकां पळयत म्हाका कितली खुशी जाता कुंगाच्या दोतोरेक येता ते समजताना कितली खुशी जाता ह्या भुरग्यांनी ल्हान बाली बरी वाडटा आसतना कधी खीर दाखयली नासतना ती बाब आसतना बाब घरान मुखार कुटुंबांत ती सदांच भाजली आसता आनी बरें फळ ह्या बालयेर भुरग्यांक आमकां मेळचें त्या भुरग्यांक शिकप ना जाल्यार जावन आसा फाटल्या दिसांनी कोरोना बरी सगळें लावना घरांत आसली पूण दिसता सुरू जाला भुरग्यांक सर्व वायट तें आमच्या सोन्यान लागचें कसो कुटुंबांत बसतना पिडेस आसा प्रायवेटा कडेन कुंगार उदराक पडटा ताचेरच हातूंत मातशें बऱ्या देवा तांकां आपलो आदार बसोवच्याक आनी ताचें उतर भायर निरासपणान बुडान आसतना म्हज्या सुण्याचेर विश्वासान करचो असो आमी मागया म्हज्या मगेर थोडी जोडी आसा भुरग्यांच्या देण्याक वचून कपरेता मागून विसारता ह्या जोड्याक वचून आमी मागया कित्याक भुरगीं कुटुंबाचो अलंकार भुरगीं कुटुंबाची सुवात भुरगीं कुटुंबाचें खण आनी मान देखून ही भुरगीं एक भुरगें चार भुरग्याचे दोन हरी एक खाजरी स्त्री उडोवप करता भुरग्यांचें देण्याक रावच्या ह्या जोड्याक वचून आमी मागया मस्तान सांगचें आसा ताका एक बरी सैरी सुद्दां पयसुल्यो एकलो मनीस आसा तुजे एक मंडळ आसा तुजी एक सैरी आसा खंय एक बरी सैरी जावन आसा ताका आवय बापायक भुरग्या खातीर एक मागणें तुमची कोणाचें मस्तान
आणि बरी सेवेक असतात माणसांनी आपला देवान जोडला देवान आमकां ते देव जाय आमच्या स्वार्थान देवचे न्ही स्वार्थान देखील खंयचीय जोडे हें वाडना देवाची मजत देवाची कृपा आमी सैरी सोडटाना गरजेची बरी सैरी दिसची मुगाच्या भवनान बेगीन खंडी जावन देवाचें काम म्हणल्यार समजोया आमची ही वचनां विशेषतेन बरी सैरी सोडच्या आसत आमी मागया खूब म्हाका समस्ये वस्तू जाणा आसा विच्छेदनाच्या या सोडच्या अंताक पावल्या पूण हेचो सुवातेर फकत एका कारण खातीर मागली हो बायलें दुसरे रावे कित्याक तें जावन आसा निजान आसा प्रतपराचे करणे पूण आमच्या कुटुंबांत ल्हानशी कारणां वळखून दवरपाक पावल्या कुटुंबांत व्यसन आमच्या नांगी लागली पावल्या त्याचो ह्या पासून आमी मागया ल्हान थोडे ल्हानशे सुटी त्यो बगले करून जें कितें सांगता रावून साफ जाता तसले संगती बसोवन आनी सडकण दिवन कुटुंबाचें घड म्हाका उखलतच्या आमी मागया तर मोगाच्या भवनाक आमी देवी घालया आमच्या कुटुंबा पासून आमी मागया आनी आमच्या मदीं जर जी कुटुंबां आसा ती कसून आसा त्या कुटुंबा पासून आमी मागया मोगाची सून ह्या संवसारांत तुवें बसलें आपुरबायेचें एक संरक्षण आसा आमच्या कुटुंबांत हें कुटुंब भवार्थाचें एक शेत हें कुटुंब मोगाचें एक शार हें कुटुंब एक परवशाचें ठाणे म्हणलें आमी समजून घेता आसतना आमच्या कुटुंबाक तुवें हाजीर पावलां कश्ट केल्या कुटुंबाक तुजी मजत लावय संतोष वेगाच्या कुटुंबाक तुजी कृपा दी आनी अशीं आमची कुटुंबां बाकी कोणाच्या वाटेर चलोवन तुजो आदार मागय त्या मागता तुज्या पवित्र नांवान आमेन अर्गा आनी व्हंकला तुका सोम्या जेजू अर्गा आनी व्हंकला तुका सोम्या जेजू सुरक्षा करता मागया आमी सर्व शेतां वाटान थोड्यांनी वाव केलेल्या वावरांनी आसत आमच्या शेतांनी पेडणे जमणे बेळें आमकां तें काम मेळ्ळें आनी गरजेचो आसो आनी जाय जातना आमकां गरजेचो पावस आमकां लाभ दिना आनी मागया आमच्या फळगतेंत दिसपराक बरी नासतना आसता विमान मागया आमी सगळ्या जाता आसत धार्मीक आसत सगळ्यांचे दिसांव खरेपणी विश्वासपणी गडगड करचे आसता आमी मागया आमी मिशनरी पासून ऑक्टोबर म्हयनो मिशनरी पासून एटेक म्हयनो आमी हर एक टायम पवित्र स्नान घेतलेले आनी सोम्याक पडटलो पावसाळ्यात मिशनरी म्हयन्याक आपण दिता मिसांचो आनी वाव करतले पासून आमी मागया सर्वांची मागणी संगत करून सोम्याचे आशिर्वाद घेवचा आमकां सांगितले करिया गांवडीच्यो ते देवा सरकार
सक्रमिका